Psalm chapter 62 verse 11. देव एक पवटी उलयलो, दोन पवटी हांवें हें आयकलें. देवा कडेन आसा पदवी. Psalm chapter 135 verse 15 to 18. राष्ट्रांच्यो मुर्ती फकत रुप्या आनी भांगर, मनशाच्या हातांनी घडलेल्यो. तांकां तोंड आसा पूण उलयनात, दोळे आसात पूण पळयनात. त्यो करतात ती तांचेर विश्वास दवरतात ती सगळीं तांचीच सारकी जातेली. देवाच्या उतराच्यो पांच बसवण्यो. Sirach chapter 34 verse 17. तो आत्मो उत्साहान भरता, दोळे परजळेशे करता, तो भलायकी, जिवीत आनी आशिर्वाद दिता. Psalm chapter 9 verse 18. कित्याक गरजेवंताक तो ससनाक विसारना, दुबळ्या धाकट्याचो भरवंसो सदांकाल व्यर्थ जावचो ना. Psalm chapter 100 verse 5. कित्याक सर्वेस्पर बरो, ससनाक तकता तसो मोग, संततीच्या संतती पर्यंत ताचे विश्वासीपण. Psalm chapter 16 verse 8. सरेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां, म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदींच हालचो ना. Psalm chapter 3 verse 4. हांव व्हडल्यान सरेस्पराक उलो मारतां, आपल्या पवित्र पर्वता तावन तो म्हाका जाप दिता.